माझ्या शाळेचे नाव सेंट थॉमस गर्ल्स हायस्कूल. माझ्या कान्याचे नाव राजा भिकारी. एक असलो उमेर, खूप हुशार आणि शिटू. तो आपला ढोल घेऊन गावभर नाचत गायत फिरतालो. एक दीस असोच गायत असताना ताका लोणयेचो वास आयलो. घरान आशिल्ली लोणी ताणे खाल्ली आणि खोशयेन घरभर नाचपाक लागलो. ताची नजर बारीक आशिल्ली. नाचता नाचता ताका तांबडो कपडो मेळ्ळो. तो विचार करपाक लागलो, ह्या कपड्याची टोपी शिवल्यार जाल्यार म्हाजी कितली सोबीत दिसतली. तो म्हणूंक लागलो, आहा ओहो, आता म्हजी मजा. त्या कपड्याची टोपी करून तो हारशे फुडें लावन मुरगटपाक लागलो. तो कपडो मातसो म्हेळो आशिल्लो म्हणून तो धोबी दादा कडेन गेलो आनी म्हणपाक लागलो, धोबी दादा मातसो कपडो धुवन दियात. धोबी दादा म्हणूंक लागलो, ना रे बाबा ना, म्हाका वेळ ना. उंदीर म्हणपाक लागलो, सगळ्यांक सांगता, धोबी दादा काय काम येना, बेश्टो बडबड करीत रावता. धोबी दादा भियेलो आनी म्हणपाक लागलो, नाका रे बाबा नाका, हाड तुजो कपडो, हांव तुका धुवन दिता. धोबी दादान ताका कपडो धुवन दिलो. कपडो घेवन तो दर्जी कडेन गेलो. दर्जी म्हणे, तुम्ही जाणा न्हय. दर्जी म्हणे, कपडे शिवता तो. उंदीर म्हणपाक लागलो, दर्जी दादा मातसो ह्या कपड्याची टोपी शिवून दियात. दर्जी दादा म्हणूंक लागलो, ना रे बाबा ना, म्हाका वेळ ना. उंदीर म्हणूंक लागलो, सगळ्यांक सांगता, दर्जी दादा काय कपडे शिवूंक येना, बेश्टे कपडे टर करून पिचता. दर्जी दादा भियेलो आनी म्हणपाक लागलो, नाका रे बाबा नाका, हाड तुजो कपडो, हांव तुका सुंदर टोपी शिवून दिता. दर्जी दादान ताका सुंदर टोपी शिवून दिली. टोपी घेवन तो म्हातारे कडेन गेलो आनी म्हातारेक म्हणूंक लागलो, म्हातारे म्हाका सुंदर सोबीत घोणो लावन दिता. म्हातारी म्हणूंक लागली, ना रे बाबा ना, म्हाका वेळ ना. उंदीर म्हणूंक लागलो, सगळ्यांक सांगता, म्हातारेक काय काम येना, बेश्टी बडबड करीत रावता. म्हातारी भियेली आनी म्हणपाक लागली, नाका रे बाबा नाका, हाड तुजी टोपी, हांव तुका सुंदर घोणो लावन दिता. म्हातारीन ताका सुंदर घोणो लावन दिलो. उंदीर ती टोपी पळोवन खोशयेन डुम डुम डुमुक करून राजमहलान गेलो आनी राजाक म्हणपाक लागलो, पळय म्हाजी टोपी, तुज्या कडेन आसा इतली सुंदर आनी टोपी. राजा आयलो राग. राजान टोपी काडून घेतली. उंदराकूय राग आयलो आनी उंदीर म्हणपाक लागलो, राजा भिकारी, म्हाजी टोपी घेतली. राजा भिकारी, म्हाजी टोपी घेतली. राजा भियेलो आनी म्हणपाक लागलो, घे तुजी टोपी. डुम डुम डुमुक करून म्हटल्या, राजा म्हाका भियेलो, म्हाजी टोपी मेळ्ळी. राजा म्हाका भियेलो, म्हाजी टोपी मेळ्ळी. अशें म्हणीत तो आपल्या घरा गेलो.